बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमी मागता वा आशेता ताच्या की कितल्या की वर्त्या मापान सर वस्तू आमकां वदक सोन दितले असो मी जिजूक जावं मान आनी महिमा सासणाच्या सासणाक. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या वस्वरांत 20वी वड. एफेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20. सो मी जेजूक आमच्या मोदेगात ह्या भोवपळी सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. ताजें आराधन करता आसतना आमकां सर वस्तू तो वदक सोन दितलो. गावया तें आराधनाचें गीत तुजो मोग करता सोमिया आमच्या दैवीक गायनाच्या बुकांत ये 17 पेज नंबर 28 पान नंबर 20 आनी 8 तुजो मोग करता सोमिया. तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 सुर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोमिया सुर पडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सुर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सर पडून वंदिता म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. जय जय तुका हालेलुया आराधना तुका महिमा तुझो मोग करता सगळ्या तुका अर्गां दिता सगळ्या तुजो उपकार करता सगळ्या आराधना करता सगळ्या तुका वंदिता सगळ्या वर दिता सगळ्या तुका बर करता सगळ्या तुका साथ दिता सगळ्या आता आणि सदा सर्वदा म्हणजे जीवी सत्य तुका समर्पण दिता. हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. हो मोगाच्यान तुमकां हरी एकल्यांक वर्तो बरो कुरपेचो दीस देवाच्या आशिर्वादाचो दीस हांव मागता.
आज सांत मोनिकाचें फेस्त जावन आसा. सांत मोनिका सांत आगोस्तिनाची आवय जावन आसा. असल्या एका अपुर्बाच्या दिसा सकाळीं उठतच आमी समयाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जाल्या. सगळ्या संवसारार खंयसर आसल्यार आमी दैवीक कुटुंबाचे सांदेच ऐकून मोगाचें न्हू. सकाळीं उठतच दैवीक रेतीर मंदिर मुल्की हाच्या आराधनांत आमी वांटो घेता आनी आमी एक जाता एका आत्म्यान एका काळजान सर्वेस्वराची स्तुती गावन सर्वेस्वराचे हाजरपणाचो अनुभव आमी चडया. तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसल्या तो उक्ते करा. थंयसर एफेसकारां बरलें पत्र आमी घेवया. थंयसर 3रो आवस्वर 15व्या वळींतल्यान 20वी वळ पर्यंत. Ephesians chapter 3 verse 15 to 20 आमी नियाळ करया. म्हज्या उपरांत तुमी संगीत सर्गी आणि संसारी हरिये कुटुंब आपले नाव देवा बापा थावन घेता. वय समयान जेजू तुझ्या देवा बापान आमच्या कुटुंबाचे नाव दिलां. म्हणजे आमच्या कुटुंबाक अस्तित्वाक हाडला. आमच्या कुटुंबाच्या हरियेका सांद्यांक तुवें आमकां फावो केलाय. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. देव बाप आपले महिमे बरी संपत्ती येता न्हू. पवित्र आत्म्या मारिफात तुमच्या अंतस्करणांक घटाई दिवन तुमकां दृढ करूं. वय समयान जेजू तुझ्या महिमे बरी संपत्ती येता न्हू. पवित्र आत्म्या मारिफात आमची अंतस्करणां भावार्थान घट कर, कुरपेंत घट कर, एकामेकाच्या सेवेंत घट कर. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करून दी. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण आटा पोंची सकत सर देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लापच्याक मोगांत तुमच्या जिणयेची पाळां रोमोंदी. मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडोन घट्ट आसोंदी. वय समयान जेजू आमच्या कुटुंबांत आमी मोगान जियेसय. भावा भयणींनी आवय बापायांनी आनी भुरग्यांनी प्रायवंतांनी हरियेका सांद्यान माया मोगान एकामेका बोगसून एकामेका समजून एकामेका आदारसून सुदारसून कष्टतल्यांची सेवा करण, गरजेवंताची मजत करण जियोंक आमकां फावो कर. आमची कुटुंबां मोगाची पाळणी कर, मोगाची बिडारां कर. अर्गां तुका जेजू समजणे व्हरतो क्रिस्तचो मोग तुम्ही जाणा जावन देवाच्या संपूर्णेन तुम्ही भरो म्हणून तुमचे खातीर हांव देवा लागीं प्रार्थना करता. आमचे थंय आपली सकत चलयतल्या आनी आमी मागता ताचे प्रास वा आमी चिंता ताचे प्रास कितल्या की चड मापान सर वस्तू करूंक शकतल्या देवाक पवित्र सभेंत आनी जेजू क्रिस्त थंय महिमा जावं दी संततीच्या संतते पर्यंत सासनाच्या सासनाक. आमेन. वय समयान जेजू आमी तुजे लागीं मागता ताचे की कितल्या की वर्त्या मापान सर वस्तू तूं आमकां वदक सोन दिताय. आमी आमच्या काळजांत आशेता आमी अत्रेकता ताचे की कितल्याक वर्त्या मापान तूं आमचेर आशिर्वाद घालताय. तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हज्या जिवितांत येदोळ पर्यंत हांवें अनुभव केला तूं म्हजो मोग करताय. तुवें म्हाका राखलाय, तुवें म्हाका सांबाळलाय, तुवें म्हाका सांडून घालूनाय. म्हज्या जिवितांत जें कितें गरजेचें सकट तुवें दिलाय. देखून हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता आनी तुजो मोग हांव अनुभव करता. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. पळय मोगाचें न्हू समयाचो मोग अनुभव करन एक गीत आमी गावया. दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितां E2 ऑन पेज नंबर 109. सांगाता मॅडम संतोषान आमच्या जिवितांत देवान केल्लें सगळें बरेंपण उडास करना आमी म्हणया. E2 पेज नंबर 109 109 109. चिंतूंक ना देखूंक ना येदोळ हांवें भोगूंक ना असलो अपरिमीत मोग. Solo apar mi
चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना o solo per mi pon Gesù so per mi pon Gesù so per mi pon धरणातलो गडणातलो उसा एक मेळणातलो Gesù so per mi pon येशूची दया माया मोगाच्या नावाने वाढल्या वाखाणया अर्गान मुकाबल्या चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असली दया माया असली चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असली दया माया जेजूची दया माया जेजूची दया माया फळणातली गडणातली उसा एक मेळणातली जेजूची दया माया जेजू ते आणि किती मेळटा म्हाका तुका शांत समाधान जेजूचें शांत समाधान आमी अनुभव करया आणि वाखाणया चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असले शांत समाधान चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असले शांत समाधान जेजूचे शांत समाधान जेजूचे शांत समाधान धरणातले गडणातले भोसा एक मेळणातले जेजूचे शांत समाधान जेजू ताई मेळटा म्हाका आमकां सुटका सोडून गेल्या त्या हप्त्यांत सुटका सोडवणीची रेतर आसली जायत्या जाणां सुटका मेळ्ळी वायट सवयां दुस्मनांतां देवचारांतां पितेसपणांतां माट मंत्राच्या आनी मंत्रवादीच्या सत्यांतले तुकाय ती अनुभव जावन आसा म्हाकाय ती अनुभव जावन आसा म्हणी आमी जेजूची सुटका सोडवून चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असली सुटका सोडवो चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असली सुटका सोडवो जेजूची सुटका सोडवून जेजूची सुटका सोडवो जेजूची सुटका सोडवो तळणातली गडणातली उसा एक मेळणातली जेजूची सुटका सोडवो हालेलुया होसाना काळजाची गोडसाण जेजू ताई म्हणटा म्हाका जाणा काळजां सुख संतोष बरोवन तुमच्या बापान अनुभव करा आनी वाखाणा चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असली काळजान गोडसाण चिंतू ना देखो ना ये दौड़ावे भोगो ना असली काळजान गोडसाण जेजूची काळजां गोडसाण जेजूची काळजान गोडसाण जेजूची काळजान गोडसाण तळणातली गडणातली उसा एक मेळणातली जेजूची काळजान गोडसाण हालेलुया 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 हालेलुया
प्रेज लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत जायते कश्ट असतात. तुमकां आसात की ना वतना म्हाका आमकां सगळ्यांक कश्ट असतात, पिडा शिडा असतात, समस्या असतात, अनवरां असतात. हांव कालच्या दिसा एका फंक्शनाक गेलो. ती एक कराराचें फंक्शन आनी थंयसर व्हंकल न्हवरो कुटुंबाची सगळीं बरेंकर न्हेसल्यान आनी अपुरबेचे कार्यक्रम चलता. सगळ्यांनी परचळ आनी अपुरबेचे वीज दिवे आनी सजावट सगळी आसा. आनी अपुरबेचें उतरां थंयसर MC उलोवन आसा. उपरांत म्हाकाय भलायकी मागूंक आसली, हांवें भलायकी मागली, मागणें चलोवंक आसलें, मागणें चलयलें. सगळीं हसतात, संतोश आसा तोंडार आनी जायतें खाण जेवण पिवण आनी सगळें आसा. पूण हांव म्हजे जबाबदारी जातच हांव भायर सरता आसतना थंयसर एक जोडें दादलो आनी स्त्री, पती आनी पती. पती बरें न्हेसला, बारी सोबीत दिसता आनी हांसून हांसून आसलो थंयसर सरबराय करनासलो आनी पतीनी बरी करून न्हेसल्या. पूण म्हाका पावंक येता आसतना म्हाका म्हणाली, फादर तुमकां एक संगत सांगूंक आसा. तुमच्या दैवीक उलोरेत्र मंदिराच्या आराधन आमी सदांय पळयता. आमी भायल्या गांवांत आसा, कुवेटांत आसा, पूण सदां न्हीत आमी पळयता. आनी तितल्यार ती दुकान घडयतात आनी ती म्हणटा, फादर म्हाका म्हज्या गर्भांत फायब्रॉइड्स आसले. डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हणलें, पूण डॉक्टरान म्हणलें भिरांत तातूंत समस्या आसात. जावंक पुरो तें कॅन्सर जावंक पुरो. काडटा आसतना घरबुच्च काडचें पडटलो. हांव भियेलीं, कवजेलीं, भुरगीं आसात म्हाका. आनी म्हाका पिडा म्हणल्यार तक्षण भिरांत. म्हाका एक इंजेक्शन म्हळ्यार भिरांत. म्हाका दिसतली, बेजारायन भरली. हांव पयलें दैवीक लोरेत्र मंदिराक आयलें रजेर येवन. थंयसर येत्रेक आयल्या वेळार थंयसर तुमी मागणें चलयता आसतना हांव केवल जेजूक म्हणूंक लागली, जेजू हांव तुजो मोग करतां, जेजू हांव तुजो मोग करतां म्हणटा आसतना म्हज्या दोळ्यांनी दुकां आयलीं. हांव रडलीं, जायते रडलीं. कित्याक हांवें सोमियाचो तो मोग करूं ना. हांवें मोग करतां म्हणलें हुई म्हाका वेळच नातलो. म्हजो वावर, म्हजें घाम, म्हजी जबाबदारी, म्हजी भुरग्यांची, घोवाची, कुटुंबाची आनी जायते दुसरे राटावडीन म्हाका इतलो वेळो गेल्लो की सोमियाचो मोग करता म्हणून हांवें सांगल्यार ताचो मोग करूं वेळ नातलो. म्हाका त्या एका रेतेरी घेवन सोमियाचो मोग करूं म्हाका बरें लागलें. हांव दिंबयेर पडोन हात वयर करून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आसली. विशेश जावन म्हाका भिरांत आसली, खंय कॅन्सर आसा जाल्यार म्हज्या गर्भांत आनी ती सर्जरी जाता आसतना कितेंय चड उणें जायत जाल्यार कितें जातलें. देवा म्हजी काकूत कर, जेजू म्हजी काकूत कर, म्हजे फायब्रॉइड्स तूं गूण कर, सर्जरी नासतनाच गूण कर. म्हाका चिंतूंक सही जावना, कित्याक डॉक्टरान सांगलां सर्जरी करीचेच म्हणून. पूण जाल्यारय थंयसर देवाचें उतर आयलें. आमी मागतां ताचे प्रास वा आमी चिंतां ताचे प्रास सोर वस्तू आसा करूंक शकतल्या. सोमिया जेजू क्रिस्ताक देवा बापा थंय जावं महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन म्हणटा आसतना म्हज्या काळजांत एक पातयणी आयली. वय सोमिया तूं करूंक शकताय. हांव फात्य येतां, तूं सर पदवेदार, तूं सर सत्यवंत. देवा बापा थंय सरकार तुका आसा ती वर्ती संपत्ती. म्हजी हर एक पिडा गूण करची, म्हज्या जिवितांत वय वर्ती अजापां करची अशें म्हणटा आसतना थंय जावन आलतारीत हांव ताळो आयलो. थंयसर त्या जाणांक फायब्रॉइड्स आसात, PCOD आसा, गर्भाची समस्या आसात. जेजू तुमकां गूण करता, क्लेम इट, तुमी आपणाया म्हणटा आसतना एकाच बारा म्हजें ती एक भावार्थ विशेश तरान उदेलो. हांवें रडोन सुमिया जेजू लागीं मागूंक लागलें आनी म्हळें जेजू हांव पातयें येतां, म्हजे फायब्रॉइड्स गूण जाल्यात. आनी ती म्हणटा तिकाच पातयेवंक जालें ना. उपरांत एक विशेश दैवीक अनुभव जालो. हांगासर बरें आराधन करन ती पाटी गेली आनी ताच्या उपरांत डॉक्टर लागीं गेली आनी सगळी सर्जरीक सगळी तयारी करता आसतना परतून थंयसर जे कितें परीक्षा करूंक आसा, स्कॅनिंग आनी कितें करूंक आसा तें करता आसतना डॉक्टर म्हणालो की कितें गी सोडून जाल्यार गेले ते पटी तुजें तें स्कॅनिंग आतां केल्लें आनी आतां स्कॅनिंग दुसरें दिसता देखून आतां सर्जरीची गरज पडना म्हण आमकां बगलां. कॅन्सर सयत न्हय म्हण बगलां. मोगाचें नांव घोवाक येवच्या बायलेक येवच्या. आनी दोगांय रडोन डॉक्टरा मुखार म्हणालीं की आमच्या जेजून हें अजाप केलां. आनी डॉक्टर म्हणालो देवान शिवाय दुसरें कोणेंच न्ही असलें अजाप. सगळी आमी तयारी केल्ली सर्जरीक, आतां सर्जरीची गरज ना. मोगाचें न्हू कसलीच सर्जरी नासतना ती बरी जाल्या. आतां 1 वर्स उरतालें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. ताचे कोर्तान दरान तोय घोव दुकान कडेन म्हणटा फादर आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आयल्यात फादर. म्हाका कितले प्रॉब्लेम, म्हाका एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, अल्सर्साचे समस्ये, म्हाका ते वय प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्ये, वय कामाच्या जाग्यार समस्ये, जायते कश्ट आयल्यात.
पूण दैवीक रेतमंताच्या आराधना वेळार स्वामियान म्हाका बजयला. वयता मिसाच्या बलिदाना वेळार स्वामियान म्हजेर आशिर्वाद केला. त्या रेतेरेद्वारे स्वामियान म्हाका बरवसो दिला. कश्टांच्या सागरांतल्यान देवान म्हाका पाशार जायशीं केलां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या पत्नीक, म्हज्या भुरग्यांक पूण पांय बी जायनासतना, इस्रायल परचेक पांय बी जायनासतना तांबड्या दर्यांतल्यान उतरायशीं केल्ल्या बरी म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक उतरायशीं केलां. आमकां सगळ्यांक उतरायशीं केलां. वय चिंतनांतल्या बरी आकाशांतल्यान मन्ना देंवयल्या बरी देवान आमकां खावंक, जेवंक, न्हेसोंक, पांघरूंक कांयच उणें करूं ना. ते खडपातान उदक वळयल्या बरी आमच्या जिवितांत आशिर्वादां वयर आशिर्वादां देवान वळयल्यात. तरी कश्ट, अनवरां, समस्या आमच्या जिवितांत सुकल्ले नात. पूण स्वामी जेजू आमच्या सांगात आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय मोगाच्या न्हू आमी नियाळ केल्लें तें देवाचें उतर एफेस घरां बरलें पत्र 3 वसोर 15 वळ म्हणटा, सर्गी आनी संवसारी हर एक कुटुंब देवा बापात हांव नांव घेता. म्हणजे मोगाचें म्हजें तुजें कुटुंब नांव घेवचें म्हळ्यार अस्तित्वाक येता. आमच्या कुटुंबाचे सर सांदे, आवय बापूय, आब, व्हडली माय, पुर्वज, आमची भुरगीं बाळां, आमची नात्रां, आमचे घोव गेल्या कुटुंबाची, भायले गेल्या कुटुंबाची, सुने गेल्या कुटुंबाची, जावयां गेल्या कुटुंबाची, सगळीं मावळे, बापले, मावश्यो आनी तांची भुरगीं सगळीं हें कुटुंब देवान ताका नांव दिवचें, देवान तें अस्तित्वाक हाडचें. आनी त्या कुटुंबांत देवान म्हाका तुका दिवची ती जबाबदारी. तांचो मोग करूं, तांची सेवा करूं, तांच्या परतवणे खातीर मागोवं. देखून थंयसर साम पावला कांत्र सरस्पर देव म्हणटा, क्रिस्तच्या मोगाची रुंदाई, लांबाई, गुंडाई, उबाराई कितली म्हण आपटापूंची सकत देवाच्या लोकां मदें तुमकां फावता ती. ताचो अर्थ कितें? देव म्हजो मोग करता जाल्यार हांवें तो मोग म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यान दाखयसी. आयची सांतीन सांत मोनिका दिंबळ्याक तिणें तो मोग दाखयलो. ती पुरपुरोंक ना. म्हजो घोव अनुभवार्थी आसल्या घोवा लागीं म्हज्या घरच्यांनी म्हाका काजार केलें म्हण ती पुरपुरोंक ना. पुरपुरली जाल्यार ती मानसीक जाती आसली. केदाळा पुरपुरोन आसती आसली. तिची सासूमाय जायती कश्ट जाली. सासूमायचे कश्ट सोसून ती एक कूड अनुभवाची जाती आसली. केदाळे रागिश्ट, क्रोधान भरलेली, कोणा कडेन उलोवंक तयार नासली जाती आसली. तशी ती जावना. आनी तिजो पूत सयत बापायच्या वाटेन गेलो, बेबदो जालो, वायट कामां करूंक लागलो, देव ना म्हणून नास्तीक जालो. जाल्यार पळया तांच्या परतवणे खातीर, सासूमाईच्या, घोवाच्या, पुताच्या परतवणे खातीर, आपल्या कुटुंबाच्या परतवणे खातीर तिका ते 1 जाण भुरगे सगळ्यांच्या बरेपणा खातीर ती आपणाक समर्पण दिता, त्याग सॅक्रिफायस करता. आपल्या भुरग्यांक एक घडी सयत चोंड रावना. तांचे सांगात ती मागण्याक येना जाल्यार ती तांचे सांगात मागणी कर. कशें तरी तांकां देवा लागीं हाड. सगळ्यांनी समयाची वळख जोडिशें, सगळ्यांनी समया ती वय समयाचो अनुभव जोडिशें ती प्रयत्न करता. आमच्या कुटुंबांत हर एकल्यांनी क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाई, गुंडाई, लांबाई आनी उबाराई अनुभव करी जाय. तुजें तावन आनी म्हजें तावन सांत मनीत कथावन आमी मोगाचेर आमी शिकता. आनी एक भयणी ह्या दिसांनी साक्ष दिता. तिच्या घोवा सांगता तिका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें. डॉक्टरांनी म्हणलें हें बारी सिरियस म्हणून विशेश जावन दुयेक सांगलें. देखून दूव इल्लें कंगालच जालें. आनी दुयेचें कंगाल जाल्लें पळोवन, निराश जाल्लें पळोवन, मस्त दुखांत आसलें पळोवन आवयकी कळ्ळें आपणाचें ब्रेस्ट कॅन्सर आनी आपण वांसाना म्हणून. ती भियेल्ली, कवजिल्ली. पूण एक दैवीक रेतन तिच्या आराधना मिसाचें बलिदान सदांय ती पळयतली. शनिवाराची रेतेरेन ती वांटो घेतली. तिका पडोन मार जाल्लो ना जाल्यार ती गांवाक घेवन हांगासर रेत्री येवची. फाल्यां तिचो जनन दिवस आसा. देखून तांणी फोन केले आनी म्हळें त्या कॅन्सर पिडे वेळार देव तिच्या सांगात आसलो. त्या आराधना वेळार सोमयान तिका सांगलें भिये नाका, हांव तुका परत्यान नवी बरी भलायकी दिता. जेरमाया प्रवाचेचो बूक 30 वसोर 17 वळ. जेरमाया चॅप्टर 30:17 नव्यान बरी भलायकी दिता. तुजे घाय हांव गूण करता. आनी ती भयण म्हणटा आजापानी विजमितांनी ब्रेस्ट कॅन्सराची ती सर्जरी बऱ्या तरान जाली. किमोथेरपी आसली, रेडिएशन आसली. देवानच तिका कृपा दिली. आतां सगळ्यां जाल्या उपरांत संपूर्ण बरी भलायकी फाटी तिका मेळ्ळ्या आनी संपूर्ण तरान ती बरी जाल्या. देवाक ती अर्घ आनी होकलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी एक भाव म्हाका म्हणटा थंयसर दुबयत हांव ताचें काम गेल्लें, ताका परतून काम मेळचें नासलें. कित्याक ताणें देवडली चूक केल्ली. देखून कामांतलें ताका काडलें. पण तो म्हणटा देवा लागीं ताणें सूख मागोवन देवाक उलो मारून आराधनांत वांटो घेतलो. आनी तो म्हणटा अजापानी ताच्या मॅनेजरान ताका फाटीं आपयलें. मॅनेजरान ताणें म्हळें ही सूख कोणाय तावन जाल्यार घडटा, तुजे तावन ती घडली. ती व्हडली सूख न्हय म्हळें. व्हडली सूख पूण व्हडली सूख न्हय म्हळें. आनी तो म्हणटा म्हज्या सोमयान म्हजी व्हडली सूख ल्हानशी सूख
बदलूनच्या बरी म्हज्या मॅनेजराची मोतूच वाडयली आनी हांव परतून कामार आसा. देवाक जावं अर्ग आनी होगला. सोमी मोगाचें नांव ल्हान व्हड आनी वर्ती अजापां म्हज्या तुज्या जिवितांत करता. आज तो म्हजेर तुजेर आशिर्वाद घालून दी. ताका आमी उलो मारया. तुजे थंय आसा वाडची जर सोम्या, तुजे थंय आसा जिवीत. हें गीत आमी गावया. E10 ऑन पेज नंबर 113 113 E10. तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवीत. तुझे थंय आसा दया माया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू. तुझे थंय आसा वाळची जर सोम्या, तुझे थंय आसा जिवीत. तुझे थंय आसा दया माया सोम्या, तुझे थंय आसा काकू. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुजो मोग करता. मोगाचें सोम्या सो मोग कर. आमी विविध गरजां बसत मागया. डोळे दांबून तुमच्या गरजां बसत ती तुमी मागा. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांचे सांगत आमी संतोष पावता आनी तांच्या जिवितांत बरी भलायकी सुख संतोष आनी सर तांच्या गरजांनी देव पावोन दी म्हणून मागता. डॉक्टर सुरेश आरान्ना मुलगी, वेरोनिका डिसोजा दहीसर मुंबई, शविना मिनेजेस मुंबई, क्रिस्टिन फर्नांडीस गुरपूर कैकंबा, जुडिथ जिया पी मेंडोन्सा IC कॉलोनी, क्रिस्टिन मॉरिस फर्नांडीस, 24th बर्थडे डॉक्टर अंजली जॉर्ज मुंबई, 10th बर्थडे लियाम सिक्वेरा USA, 78th बर्थडे सिसिलिया लसादो वकोला. देवाक अर्ग आनी हुकलाब दिता तांच्या जिवितांत वर्ती आजाप आनी विचमितां तांणी अनुभव केल्यान. अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा, लेना मार्ता बेंदूर, फ्लेवी कार्डोजो बुद्यावर, रजनी फुटाडो मुलगी, हिलिंग ऑफ ब्रेस्ट कॅन्सर बाय सिसिलिया लसादो वकोला. पिडा गुण जाल्या, मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारला. जाग्याच्या समस्या इत्यार जाल्या. भभावामध्ये राजी संधान जावन जागो बऱ्या तरान वांटो जाला. घराचें काम वेळार पंथाक पावलें. एक बरी सैरीक जाली. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालें. मोगार पडल्या उपरांत घरांत विशेष झगडें आसलें. बापायक तें पसंद नासलें, पूण अकरेक बापूय ओपोवन आतां सगळी काजाराची तयारी बऱ्या तरान जावन आसा. भाव भयणी मदें आसलो राग आनी मनस्ताप तो इत्यर्थ जाला. मोगान जीवन आसा. कोर्टाच्या केसींत तांकां जीक लाभल्या आनी तशेंच वर्गां वचूंक साध्य जालें आनी थंयसर बरें काम मेळ्ळां. बऱ्या विद्यासंस्थांत प्रवेश मेळ्ळा. भुरग्यांचें देणें लाभलां. भुरगीं पिडेंत आसलें तरी परिक्षा बरोवंक साध्य जालें आनी परिक्षेंत बरे मार्क्स आयल्यात देखून देवाक अर्ग आनी होगलाब दितात. अर्ग आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. अर्ग आनी होगलाब तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां बसत आमी मागया. प्रत्येक तेसां खातीर मागोवंक उलो दिला. जस्टीस ऑर पीसफुल सेटलमेंट ऑफ प्रॉपर्टी मॅटर्स रीटा डिकोना. सेफ जर्नी बाय अश्विना आमिश रोच कासिया. स्टुडंट विजा टू फ्रांस बाय लार्सन डी सिल्वा फेरार. गुड हेल्थ बरी भलायकी अनिता कार्लो फार्ला. बिझनेस नीड्स खातीर म्हळ्यार व्यापाराच्या तांच्या व्यापार वहिवाटाच्या गरजां बसत क्लिंटन रस्किन्ना मुलुंड ह्या सर गरजां बसत. आनी तशेंच भुरग्यांच्या देण्या बसत पिडा गुण जावचे बसत कॅन्सर पिडा गुण जावचे खातीर सर्जरी जावचे आसा बऱ्या तरान जावचे खातीर बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर OET एग्जामाचे रिजल्ट येवचे आसा बरें रिजल्ट येवचे बसत. आनी आशिल्ल्या बरी न्यूझीलंड या ऑस्ट्रेलिया वचूंक साध्य जावचे बसत. जर्मनींत परमनंट विजा मेळचे बसत. आयर्लंडांत तशेंच कॅनडांत परमनंट विजा मेळचे बसत. घराचें काम वेळार पंथा पावचे बसत. आर्थीक अडचणी पयसरचे बसत मागोवंक उलो दिला तांचे बसत आमी सांगाता मेळोन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त बसत आमी मागया. 3rd डेथ एनिवर्सरी मायकल क्रास्ता कुलशेकर. बर्थ रिमेम्बरन्स पीटर मोंतेरो सुरतकल. 19th डेथ एनिवर्सरी
Josephine D'Souza Benduru, first death anniversary. Stanley D'Souza Benduru, Eliza and Joseph Fernandez Mulundu, Rosario Nazareth and Gilbert Siqueira Urva, Luis Tauro Bajpe, Vincent Montero Santacatte, Stephanie and Baptista Crasta Santacatte, Alice Lobo Omzuru, Jacob Vegas and Santan Pius Badyar, Dennis Montero Permanuru, Mansmind Mas, Benjamin D'Souza Eyadi, Density Melbourne Dias Goa, Mansmind Mas, Benjamin D'Souza Kelrai. ससना सो विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ती विषय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त बावटांचे आत्मे देवाच्या काकोतेन समाधानेन विषय घेवन दी आमेन. देमी घालया बुपोई सक्रामेंतीचे आशीर्वाद आमी जोडया. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. तुका वंदिता, तुका हर्षिता, तुका वर्णिता, तुझो मोग करता. असो मोग करूंक आमकां वरतो एक अवकाश. ब्रेस्तारा सकाळी रेतेर सुरू जाता, शुक्रारा सोनवारा 3 दीस आसता. तुम्ही हर एकली या ही प्रायवंताची रेतेर म्हणून केवळ प्रायवंतांनी मात्र येवचें म्हण चिंती नाकात. ल्हानाय व्हडां सगळीं सांगाता म्हणून प्रायवंतां सांगाता ही रेतेर करया. ब्रेस्तारा सकाळी 9 वरार प्रारंभ जाता. गीत नंबर ये 23 525 पेज नंबर 25. जमल्या सोम्या मंदिरान तुझ्या अर्गा दिवस उपकारान तुझ्या गीता गावून प्रणामर पेटा भले भेटून तुका वंदिता. शेतांतल्या फुलांक तूं सोबयता, अंतराळी सुकण्याचो पोस करता. तांच्या किसळांचो मोग करता. बापय परी आमकां सांबाळता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भोव मोगाच्या न्हू, सुम्या जेजूचें येणें लागीं जालां. हे उतर आमी 2000 वर्सां जावन आमी आयकता. तरी मोगाच्या न्हू, सुम्या जेजूचें येणें आनीकी मुखार पडलां. ह्या म्हळ्यार घाळाय जालां. तशें म्हळ्यार तें रद्द जावना. हर एकल्याच्या बादशावे खातीर सुम्या जेजून येवचें तें फाटीं घालां. हांवें आनी तुवें बादशाव जायचें. कशें आमी बादशाव जायचें? आयच्या वांजेलान सुमी जेजू म्हणटा, केवळ भायल्यान आमी नितळाय केल्या पावना, आमच्या भितरल्यान मोगाच्यान आमी नितळ जायचीं. आनी आमकां आसा एक बरी देख आज सांत मोनिकाची. ती भितरल्यान ती नितळ जाली, शुद्ध जाली देवाच्या उतरांत. देखून तिका कठीण सासू माय मेळ्ळी तरी, भोव क्रूर घोव मेळ्ळो तरी, आनी वायट सालीचो पूत मेळ्ळो तरी, भुरगीं मेळ्ळीं तरी, खंयच्यानशी ती निराश जाली ना. बगार भावार्थान पातयेणीन तिणें आपलें सगळें कुटुंब भाग्यवंत करून घेतलें. देवाच्या कृपेन आमची कुटुंबां भाग्यवंत करून घेवची, जे भाग आमकां हर एकल्यांक फावो जावं ती म्हणून ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सांत मोनिका आमच्या पासून तूं विनंती करून दी. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. आमच्या कुटुंबाच्या हर एकल्याचो हर एका सांद्याचो आमी उडास करया. त्या सांद्या खातीर मागया. मरण पावल्यान जाल्यार सासणाचो विशय जिवंत आसल्यार
तांणी समयाक वळखशें, तांणी समेस्तनी देवाची सोडवण जोडिशें आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या कुटुंबाच्या कश्टांती समस्यांती आमी निराश जाल्ल्या पासो देदेस्पर जाल्ल्या पासो देवा कडचें बक्षणे मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिवेताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा दुखेस्थांच्या बुजवणदारा भाग्यवंत मनिकान आपल्या वाट सुकलेल्या पुता आगोस्तिनाक तुझेशी परतून येवंक आपल्या दुखांनी तुजी कृपा जोडून घेतली. आमची दुखांनी मागणी मानून घेवन आमच्या कुटुंबांनी वाट सुकोवन गेल्ल्या आमच्या भावा भयणींची दया कर आनी आम्हा समेस्तांची भोव करून आमच्या मदल्या दुखेस्त आवयांची बुजवण तुनसुजा आनी आमच्या भुरग्यांक संपूर्ण तरान तुजे थंय व्हड म्हूण आमी विस्वासान मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. साम पावलून तेसलोनिकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या समया जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बोवारी जमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा. ह्या विशयांत आमची मनावी ही. सोमयाचो दीस येदळूच पावला म्हणून कोणे एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हूण कोणेय तुमकां सांगतीच जाल्यार तुमी एकाच परा मनान गडबडचे न्हय वा आंगांत दर्सय न्हय. कोणीय तुमकां खंयच्याय तरान ठकयनाशें सत्राय घेया. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताच्या महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांत्र देवान तुमकां आपोवणें दिलां. ह्या पासत भावा भयणीनो, तुमी थीर रावा आनी आमचे लागची परगटणी वा पत्रां वरवीं तुमकां मेळ्ळेली संप्रदायाची शिकवण सांबाळून धरा. आमचो समी जेजू क्रिस्त आनी आमचो इतलो मोग केल्लो आनी कृपे वरवीं कळनातलेली बुजवण आनी उत्तम बरवसो आमकां दिल्लो देव आमचो बाप तुमच्या काळजान धैर्य दिवं आनी हर एक बरे करनेन आनी बऱ्या उलोवण्यान तुमकां थीर करूं. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. प्रितुमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. प्रितुमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गाजोवन सांगा, प्रितूम ताणें थीर केल्या ती बिलकूल हालची ना. सर परजांची न्यायनिती काल तो झडती करतलो. श्लोक. प्रितुमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. सर्ग सगळो आनंदू उल्हासू आख्खो संवसार. गोरजो दर्यो सागोर आनी तांतले सोर. पळपी कासोवें उल्हासू भुंयबाटां. संतोषान हालोवन दोलो रुखा जडांनी भरलेली रानां वणां. श्लोक. प्रितुमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. सगळी सृश्टी उल्हासू येता त्या सर्वेस्पराक वय
येता तो प्रितुमेची मुनसुबी करच्याक सगळ्या संवसाराची सतान सोमेस्त जनांगाची नितीन तो झडती करतलो. श्लोक प्रितुमेची मुनसुबी करच्याक सोमी येता. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें करें. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना पारकितात असलें. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुझे उतर पावत बरे परगतच्या गतीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून म्हळें, हाय तुमकां शास्त्रनो आनी फरिजेवानो, कापाट्यानो, वट्टलावाचो, शिंपयेचो आनी जिऱ्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात. पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेचो संगती म्हणजे न्यायनीत, दया माया आनी विश्वास तुमी सोडल्यात. ह्यो तुमी करूंकूच जाय आशिल्ल्यो संगती, पूण तोय सोडचो न्हय. वाट व्हरतल्या कुर्ड्यानो किमास तुमी गाळटात, पूण खरें सगळेंच गिळटात. हाय तुमकां शास्त्रनो आनी फरिजेवानो, खापाट्यानो, कोपां आनी थाटां तुमी बायलान नितळ करतात, पूण भितरल्यान ती बदल्यांत लुटीन आनी स्वार्थन. कुर्ड्या फरिजेवा, कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तवळ तें बायलांनी नितळ जायत. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचें न्हू. दैवीक रेत्री मंदिरांत साबार वर्सां पयलें एकली भयण हांगासर येवन रावुरली. कित्याक म्हळ्यार ती दुखांत आसली घोव सरल्या उपरांत. पूण तिचें तें एक विशेश वर्तन हांवें पळयलें. कोणी दादले मनीस आयल्यार, कोणी पाद्रा पायल्यार तिणें धांवचें, धांवन वचून मेजा पंदा लिपोवन बसचें. आनी थोडे फावटी ल्हानशें कदेल जाल्यार कदेला पंदा इल्लो जागो आसल्यार ताच्या पंदा लिपोवन बसचें, कोणशांनी लिपोवन बसचें, धांवचें, भियेल्ल्या बरें करचें, खाव जेवचें. ए ग्रेट फियर, एंग्जायटी. आनी तेज्या लागीं उलयल्ल्या वेळार ती म्हणटा, म्हजो घोव जीव आसतना तो म्हाका मारतलो, तो म्हाका खोटयतलो, सकाळ मुखार लज करतलो. देखून हांवें म्हज्या दुयेक सयत घरांत हांव पयस दवरल्या म्हज्या घोवात हांव. आनी भोव हांव कश्टाली. आनी घोवा गेल्या कुटुंबाच्यांनी म्हाका जायतें कश्टिलें. देखून ती भिरांत म्हजे थंय रिगल्या. देखून आतां हांव रागार जाता. कित्याक रागार जाता म्हण म्हाका कळना. हांव हेरांक दुखयतां, हांव कित्याक हेरांक दुखयतां म्हण म्हाका कळना. ह्या दुखयता म्हणल्यारच म्हाका कळना. कित्याक हांव भियेतां, कित्याक हांव खावज येतां तें म्हाका कळना. मोगाचें न्हू. सांत मोनिकाचें जिवीत नियाळ करता आसतना म्हाका बगलें जत सांत मोनिका ती जल्माली 330 331 ती जल्माली आफ्रिकान. ती क्रिस्तांव जावन आसली, पूण तिच्या आवय बापायनी तिका काजर करून दिलें. पॅट्रिशियन म्हणल्या दादल्या लागीं तो एक अनभवार्थी जावन आसलो, अक्रिस्तांव जावन आसलो. आनी ताची आवय भोव हारामी जावन आसली. ती हारामी सासूमाय मोनिकाक विशेश रितीन कश्टिता. वायस्त कश्ट आसता ती. ती सासूमाई मारतली, सासूमाई गाळी शिराप दितली. आनी पूत तिचो पॅट्रिशियन सोरो पियेतालो आनी वायट सांगात ताका आसलो, बुरसो आसलो. सांगातास बायले की मारतलो, बडयतलो. ते 10 जाणां भुरगीं तिका जल्माली. ती 1 जण. तांचे पैकी एकलो जावन आसा आगोस्तीन. आगोस्तीन तरी
भोव कठीण भोव पोकरी शिक्षण हुशार आसलो शिकतलो पूण सांगात आस मॅनिकेइजम म्हणल्यार जी एक तत्व या कितें म्हणटात फिलॉसॉफी ताणें आपणायली. देव आतां तो पातयेन येतलो तो इसरतलो वायट कामां करतलो बुरशी जिणी जियेतलो स्त्रियांचो सांगात करतलो सर तरेचे बेबदेपण तो करतलो आनी अशें तिच्या जिवितांत वर्ते कश्ट आसले देखून मोनिकांनी कठीण काळजाची जाव येत आसलें क्रोधान बरोवन एक रागिश्ट व्यक्ती जाव येत आसलें वा निराश जावन देदेस्पर जावन जीव घात करीत आसलें. तिणें तिच्या पुता आगुस्तिनाक हेपटी घरांतले सयत भायर घालें सयत असलो भुरगो असो म्हाका नाका म्हणून पूण तो भुरगो घरांतल्या भायर गेल्या उपरांतूय तो वायट काम करन पयस आसलो. त्या दाळा देवाचो संदेश तिका आयलो हर एक कुटुंब देवा बापात हांव नांव घेता तुका तुजी भुरगीं देवान हांवें दिल्या त्या भुरग्यांक पयस करिनाका बगार ताच्या खनवटतरपणा खातीर तांच्या परतवणे खातीर तांच्या बऱ्यापणा खातीर तूं माग आनी देव तुज्या जिवितांत तूं कितें आशेताय मागताय ताचे वर्त्यो संगती देव आसा करतलो. एफेसकारां बरयलें पत्र आवस्वर 3:15 बडीतान 20 वळपर्यंत ही बहीण मोनिका तें स्विकार करता तिच्या पुताक घरांत स्विकार करता. ताच्या उपरांत एक घडी सयत तिच्या पुतांत हांव ती पयस रावना तांचे खातीर मागता तांचे खातीर विश्वीद त्याग सॅक्रिफीस करता उपवास करता रेतेऱ्यो करता देवाचें उतर ती वाचता मागणें करून करून तिची सासूमाय मरच्याकी पयलें ती कन्वर्ट जाता परिवर्तन जाता आपल्या सुने कडेन बेक्षणें मागून आपणाक क्रिस्तांव कर म्हण ती विनंती करता तिका ती बपतिस्म दिवयता पात्रापांद्वारी आनी उपरांत एक बरें मन सासूमाय मरता. केदो व्हडलें भाग मोनिकाचे सासूमाईचो आत्म बचाव करता. तिजो पती पॅट्रिशियनी जिविताच्या अकरेक बदललो तो मरच्या वेळार तो बदलोवन मोनिकाचें बक्षणें मागता. तो पात्र्या पांगरना पवित्र स्नान घेता क्रिस्तांव जाता बरी जिणी जिवन अकरेक तो मरता. आगोस्तिना विशयान तुमकां सांगायचें म्हणना तो असलो पोकरीगी आवय केदाळे मागणें करता केदाळे ताका मागणें करूंक इगर जीव व्हरूंक प्रयत्न करता म्हणून तो तिका म्हणटा हांव कोणाकी पावूंक येता म्हणून तो दर्या तडीर थंयसर तारवाचेर कोणाकी पावूंक येता इश्टाक म्हूण सांगून तो सांगता पूण ताचें पेट बिछाणें ताचें बॅग पयलेंच रेडी करून ताणें भायर दवरलें. आवय कळनासतना बॅग व्हरून तो रोमाक धांवन वता. मोनिकाक हें कळ्ळेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे ती रोमा पर्यंत वता. तिका भास येना तिका चड जाणू येना शिकप ना पूण ती रोमाक सोदून वता आनी रोमाक गेल्लीच ताका कळटस आगोस्तीन थंय तो मिलाना वता आनी ती मिलानाक सयत वता. मिलानान थंयसर बिशप आंब्रोज आसलो तो सांत आंब्रोज ती ताचे लागीं वचून ती विनंती करता. तो बिस्पू आनी मोनिका सांगाता म्हणून विनवणी करतात आनी सवकास आगोस्तीन बदलत आमी जाणाव. फाल्यां ताचें फेस्त आमी करतले हांव सांत आगोस्तिनाचें तोय भाग्यवान जावंक ती कारण जाता. अकरेक ती पिडेन पडटा आगोस्तीन बदललोच ती पिडेन पडटा. मरच्या पयलें तिच्या पुताक तेणें सांगलें जावन आसा पुता तूं खंडीत जावन एक पाद्राप जातलो आनी पाद्राप जावन तूं मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हर एका दिसा त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हजो उगडास कर तितलेंच पुरो. मोगाच्यान कितली अपुरबायची उतरां. आगोस्तीन कन्वर्ट जाला मात परिवर्तन जाला मात्र पूण आवयन तिच्या पुता थंय पळयलें एक पाद्राप जावचें भाग्यवान जावचें बुरसो आसल्यान भाग्यवान जावचें. मोगाच्यान आवयचें सोपाण आवयची ती उर्बा एका भुरग्याक कितलें परिवर्तन हाडूंक शकता. सांत मोनिका ती मोगाच्यान आमी शिकाचे आमी निराश जावचें न्ही. मोगाच्यान जशें जेजून आमकां सांगलां वय आमी भायल्यान मात्र न्ही सबाय करची भितरल्यान आमी नितळ जावया. आनी सांत पावलान आमकां सांगल्या बरी पयल्या वाचपांत जेजूच्या निमाणे येण्याक आमी तयार जावया. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याच्या बाचावे खातीर वावुरया. जर तर तांच्या बाचावे खातीर वावरूं जाल्यार पयलें आमी बाचावी जोडून घेवची. वय दैवीक रितीन मंदिराक येवया एक बरी रेतेर करया आनी नवी दैवीक सकत घेवन आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर कुटुंबाच्या परिवर्तना खातीर कुटुंबान देवाचें आशिर्वाद येवच्या खातीर आमी सांगात मेळोन मागया. देव आमकां हे भाग फावो करून दी. आमेन. गीत नंबर C37 510 पेज नंबर 110. सर्वोसमचे मोगाळ बापा आनीक जावून तुका दिता मानून तुगे दयाळ बापा घाल तूं तांचे तुजे बेसा जेजून भेटयलो खुर्सार
सर्वांच्या मोगापासून पेल्यात आम्ही उदार जावच्या आधार दी तुमची माया मोगा. भावा बहिणीनं आम्ही भेटोवचे हे मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. तुमच्या तंतलें बलिदान आपल्या मनकरी महिमे आमच्या आणि अख्ख्या पुयसेवेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेऊ. पूत वायट सालीन जियोवच्या वरवीं कश्टतल्या दुखेसल्या सर आवयां पासत मागया. गवातावन सासू मायतावन कश्टल्या हर एका स्त्रियां खातीर आमी मागया तांणी निराशायन अशें देदस्पर जायन अशें सोम्या तें नवें जिवीत जियोंक देवाची कृपा तांकां मेळ अशें मागया. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्ण आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. सांत मनयकाच असल्या श्रेश्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवी सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय आनी ती आमकां तांच्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उसर्गी तुका जय. उसर्गी तुका जय. उसर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. उसर्गी तुका जय. उसर्गी तुका जय. उसर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सत्संगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक काराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या देवा म्हज्या समिया भावार्थासो घोट परगठुया. सुमी जेजू मेरो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा क्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत दंत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूची आज्ञा मनान धरून सर्गींच्या बापा लागीं आमी जेजून शिकयल्या बरी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजे सस्ताच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशेबार म्हणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगळ्यो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फावना म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D21 पान संख्या 107 पेज नंबर 147. ये मोजा काळजाम जेजू सडवंदारा. ये मोजा काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सडवंदारा. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्या भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा अधीक आनी अधीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाचे न्हू ब्रेस्तारा दीस सकाळी हांगासर येवंक विसरा नाकात. ब्रेस्तार शुक्रार शनिवार 3 दिसांची वस्ती रेतेर शनिवारा 2 परांस अखेर जाता. केवल 3 दीस. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता.
मोगावूच्या काळीज मुझे लासता सेवा तुझी करू कृपेन मुखार सरता